platform for the students to bring out their inner skills. We are organizing this one-day inter-school competition for students of 8th, 9th and 10th standard. This event is on 17th of August, that is coming Saturday, and it will be held in our school premises from 8:30 a.m. to 2 p.m. The entire event is divided into 5 sessions, and we have 50 competitions, and each competition is grouped and distributed among these 5 sessions. So each session aims to, or it caters to the particular skill present in the student. And we have altogether 50 competitions, and for each competition we have 3 prizes. So total 150 prizes will be there. आम्ही थोडे हायर सेकंडरी आयोजित करता, सो थोडीशी गजाली इंग्लिशीन आमी ऑर्गनायज करता. पूण भाशेक कशें हें ना, अशें फिक्स अशें कांय ना, सगळ्यांक समजता अशे तरेन तांकां समजायतले टिचर्स आनी जे कोण आयोजक आसा ते. बेजिकली सरान सांगले प्रमाणे सगळें तुमच्या लक्षांत आयलें आसतलें. एज पेरंट आमचे हेडगेवाराचे पेरंट्स आसा न्ही, दे आर ऑल द टायम इन्स्पायर्ड by the activities which is being held in this school. आणि इतले इन्स्पायर जालो की आमची भुरगीं थंय शिकिल्ली आशिल्ल्या कारणान आमकां हे गजाल्यो जेन्ना पळय टॅलेक्सपो जेन्ना पळय भुरगीं खेळटात तेन्ना तांचे भितर एक काही बदल घडून येता. म्हणजे तांचो सेल्फ कॉन्फिडन्स वाडटा. एंट्रीज ज्यो आसा धाडिल्ल्यो आसा आनी ते 29 स्कुलाचे मेळून 1300 विद्यार्थी 1300 असे स्टुडंट जे आसात ते पार्टिसिपेट जातले अलॉंग विथ देअर स्टाफ टीचर्स असे हे आसा. सकाळी 8:30 ते उद्घाटन सुवाळो जातलो आणि त्यानंतर सेशन्स जे आसात ती तुमचे कडेन प्रोवायड केल्ले आसात. म्हणजे 9 ते 10 पयले सेशन जातले, 10:30 ते 11:30, 11:30 ते 12:30 अशा 3 वेगवेगळ्या टायमाचेर एकूण 5 सेशन जे आसा ते जातले. भुरग्यांचेर बरे संस्कार जावचे असो आमचो प्रयत्न आसा. पण ताचेच बरोबर एकेडेमीक दृश्ट्या खूब भुरगे बरे मार्क मेळयता, फुडें वता. पण थोडे भुरगे अशे आसा एकेडेमीक म्हणजे शिक्षणात खूब मार्क घेनात ते, पण तांकां टॅलंट आसा, कितें तरी देवान तांकां दिलां. पण ते डेव्हलप करप आणि तांकां खंय ना खंय तरी प्लॅटफॉर्म उपलब्ध करून दिवप हे खूप महत्वाचे आसा अशें म्हाका दिसता.